हे श्रेश्ठींनो, हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. हे श्रेश्ठींनो, आयज आमी आसा मडगांवच्या रवींद्र भवन कला मंदिराच्या भायर आनीक आयज हांगासर येवपाचो आमचो मुखेल हेतू म्हणजे आयज हांगासर गौर एक घोराबो हो बाब सेमी तावारिसान बरोवन दिग्दर्शीत केल्लो आनी माचयेर हाडलो तियात्र आयज हांगासर ह्या रवींद्र भवनाच्या पांय तियात्राच्या वसऱ्यान हांगासर जावचो आसा. आनीक थोड्याच वेळान हांगासर ह्या तियात्राचो प्रयोग सुरू जातलो. आनीक जशे परी हाच्या फाटल्यान जे तियात्राचे प्रयोग हांगासर जावन गेल्यात तांतले मदें हो तियात्राक हावसफूल लोक जाता. हांगासर जायते जाण तिकेटी मेळनासतना परत वेतात. जाल्यार गौर एक घोराबो ह्या तियात्राचें खाशेलपण कितें, हो तियात्र कसल्या विशयाचेर आसा, हातूंत कोण कोण कलाकार आसात, ते कसली भुमिका कोत्तात, कसलीं कांतारां म्हणटात, हें जाणा जावन घेवपाक ह्या तियात्राचो बरोयनार आनी दिग्दर्शी बाब सेमी तावारिसाचे लागीं उलोवन ताच्या सांगाती कलाकारां लागीं उलोवन आमी जाणा जावन घेवया. तो मेरेन खंयच वचो नाकात, थोड्याच वेळान सुरू जाता बाब सेमी तावारिसाचो गोंयभर गाजलेलो तियात्र गौर वो घोराबो. देवा काय वारगा दिता परत पावयले म्हूण पालकार या पावसाळ्याचो नवो तियात्र शेकी दाखोवंक सगळ्यात मुखार आपल्या भुरग्याक सांगाता पयलो तियात्र ताणें बरयलोलो टोनी गोन्साल्वीस आनी फेलिक्सान UK व्हेलोलो. मास्कात कुवे दुबाय पॅरिसाकूय तो पावलोलो थंयसर शिपडलेल्या गोंयकारांनी मोग दाखयलोलो. डायरेक्टर सांगता गोंयकाराचो उपकार ताच्या काळजान उरलो. पयले सुवातेर हांव मार्कूस वाज सगल्यांक इंटरव्यू आयकतल्यांक माय मोगाचो नमस्कार म्हणटा. ह्या साहेबाच्या तियात्रांत हांव 3 कांतारां म्हणटा. म्हजी खबर सोड, पूण पयले सुवातेर हांव आर्गां दिता जेजूक आमच्या दोनयांक. ताणें दुयेंस पिडा पयस करून हो तियात्र परत सुरू केलें आनी पालकार हाडलें म्हणून देखून जेजूक हांव म्हजी आर्गां भेटयतां आनी दिनवासतां. तेच पयलीं हांव दिनवासतां आनी उपकार आठयतां ह्या सगल्या पब्लिकाचो, सगल्या लोकांचो, म्हज्या गोंयकार भाव भयणाचो. तांणी ह्या तियात्राक येवन आपलो वेळ काडून आपले पयशे मोडून कोरोना टायमार कितले त्रास काडले ते सोंसून तरी आसतना येवन ह्या तियात्राक बसली आनी हो तियात्र सायबाचो चड खुशालपणान आनी बरेपणान फामाद केलो म्हणून. हे तियात्राची ओडवीक हांव चड सांगना. सगळे तियात्र वयता थिंगा हावसफूल जाल्यात देखून लोकांच्या सांगण्यांनी आनी लोकांचें आयकून तुमी येतात म्हणटा तेतून कळटा की ह्या तियात्रान कितली बरी कांतारां आहात, कितली बरी कॉमेडी आहा, कितली बरी हिस्टोरी आसा म्हणून. हांव सायबाक सदांच दिनवासतां कित्याक हांव सायबाक हे सगळे तियात्र नाचलां. सायबाचेर देवान बेसांव घालचें आनी तुमचेरय सगळ्यांचेर बेसांव घालचीं आनी हे म्हजी 2 उतरां आयकलीं म्हणून हांव कॅमेरावाल्याक तशेंच एडिटराक तशेंच सायबाक आनी दोनयांक म्हजे काळजांतान हांव आर्गां भेटयतां आनी म्हणटा देव बरें करूं. आसा म्हणून गोंयान हो चान्स दिल्लो तुमकां गोंयच्या आवाजान बरो आवाज तुमकां आसा म्हूण ताड्यान भितून तुमकां काडलेली आमच्या जजान. पूण हांव कितें तुमकां सांगूंक सोदता तें भुरग्यां तो वायट म्हजें तो नाकात मनान. हांव तुमच्या फायद्याक सांगता, तुमच्या बऱ्याक सांगता, कोणाक हें सांगना रागान. तुमच्या ह्या पालकाचेर बरो फुडार आसा पूण तुमची उण कांतरां तुमी गोड भाजी. बरो तो सब्जेक्ट सोदून बरे कांतारां घडोवन हाडून
पालकार म्हणपाची कांतारा तुमच्या लागी गोडूंक जायना तर दुसऱ्या लागी कांतरां गोडूंक शिकपाची पूण आयज पासून ह्या पालकाचेर लोकांक आयकूंक मेवता कांतरां सगळीं क्रिस्पेरीची. हांव लॉरी ट्रवासो सेमी तवारीस SP सेमी तवारीस हाणें नवो रिलीज केल्ल्या तियात्रान हांव भाग घेता. तियात्राचें नांव गौर एक गोराबो. ह्या तियात्रान म्हाका संदी मेवली गितां गावपाची. हांव एक सोलो गायतां, तेच परी एक डुएट बाय रिमा हाच्या सांगाताक आनी हांव एक धाकटोच कॅमियो रोल ह्या तियात्रान कोत्ता आनी कशी बगता ह्या रोलाचेर जायते जाण बरें उलयतात. त्या भायर म्हजो सोलो देवाक आर्गां दिवन एक दुसरेच भाशेचो सोलो आनी त्या सोलोक लोकूय म्हज्या सांगाताक वांटो घेता हाचे खातीर बरें दिसता. आनी दुसरी खबर म्हटल्यार गौर एक गोराबो हो सेमी तवारीसाचो तियात्र सिजनांतलो सुपर डुपर हिट तियात्र म्हणून पाचारला. सद्याक आमचे सगळे शोज हावसफूल जातात, लोक परत वेता आनी हाचे खातीर मारगांव जायते शो आसतले रवींद्र भवनान. आयज शो हावसफूल जावन लोकांक परत वेचें पडलें. आयज आमचो हांगासर 5वो शो हावसफूल जाला आनीक लोकांक परत वेचें पडलें. आमकांय वायट दिसता जेन्ना लोक परत वेता तेन्ना. पूण हाचे खातीर परत हांगासर शो दवरलेलो आसा 5 तारखेर आयतारा दिसा सांजेच्या 3:30 वाजता ह्या चॉलांत. परत एक पावट तियात्र मोग्यांक तियात्र पळोवपी जे आसात जे पयसतान आमचे तियात्र पळोवंक येतात, कारण सगळीं हॉलां आजून ओपन जावंक नात. तरी आसतना तियात्राच्या मोगान इतले पयसतान येतात आनी आमची कोंकणी भास आमचे तियात्र सांबाळटात. तांकां आमी आमच्या काळजाच्या कलायकतान देव बरें करूं म्हणटात, कारण तुमी तियात्राक येतात देखूनच हे तियात्र हावसफूल जातात वो तियात्र चलतात. आमचोच तियात्र न्हय, सेमी तवारीसाचोच तियात्र न्हय, सगळे तियात्रांक तुमी येवचें, सगळे तियात्र हावसफूल करचें. आमचें गोंयकारपण क्रिस्तांवपण आमचें तियात्रीसपण तुमी जिवें दवरचें. परत एक पावट हांव लॉरी ट्रवासो गौर एक गोराबो ह्या तियात्राच्या नांवान, आख्ख्या आमचे टिमीच्या नांवान, सगळ्या कलाकारांच्या नांवान, म्हजो डायरेक्टर SP सेमी तवारीस हाच्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां पळोवन म्हज्या काळजा कशी भोगता. आमी मेवोक पासून देवानूच निर्मिला. आमचेर दुयेंस आयले कसले, आमच्यान सोसूंक जावंक ना तसले, हे चिंतून आमचे काळीज भियेला. वजार लागतानी लोक मरोन काबार जालो, ताच्या मोड्यार घालूंक मेवोक ना पळय फुलां. थोडे सिरविसेक म्हणून गेल्ले, कोण म्हणटा ते मरोन पुल्ले, सायबा बोगोस चिंतून काळीज भियेला. आमच्या जिवितांत पळय कसली आयली वरां, कोरोना दुयेंस येवन ओदृश्टाची लारां. म्हजें नांव मेलिटा फेर्नांडीस. हांव गांवांत कालांगूटचें. म्हाका DYSP सेमी तवारीसाचो तियात्र खूब चड बरो लागला. आमच्या कालांगूट आहलेलो लास्ट मंथाचे 27 जाला, 23rd. आनी मागीर आतां पोत्तून म्हाका लायक जालो म्हणून पोत्तून आज दुसरे फावटी आतां पळोवपाक येयला. आनी होच तियात्र पोत्तून 24 जुनाचे आसतलो कालांगूट एसोसिएशनाच्या हॉलान. आनी पोत्तून फुडल्या म्हयन्यान होच तियात्र पळोवपाक येतले, कित्याक ह्या तियात्राची स्टोरी एकदम बरी आहा. कित्याक ह्या तियात्रान जें कितें ह्या संवसारान आयज काल कितें घडटा तें सगळें तेणेन दाखयलां. थँक्यू, देव बरें करूं. एक काम करू, 4 ओपन 1000 4 ओपन 1000 5 ओपन 1000 6 ओपनाचे 500 रुपया आणि तुवें कितें काडला? म्हाका मरे 1 लागोता. रात मरे नागड्यालो मरे मुगे माडाचे नाल काडपाक गेलो कोण मुगी
एक काम कर, एक ओपनाचेर आनी 500 कर. एक ओपनाचे 10 आहे ना. बरं 10चे किती कमिशन दिता तेजे लाय. बरें ओके ओके ओके. जाल मरे मोड पावसा. सर तुगे किता अरे? अरे अरे तू किती रे? शेडी तू मोडको घेता आणि आपण लाईन तो मोडको व्हॉट्सअॅपाचे बीट धाडपा जाय थिंगा. ओके ऑफिसर. अगो हे तू आम्ही कित गो एक क्रिस गेला को तू किती आजो कोट गो हा क्रिस की झाले आणि मुशे दांड मारलो दांड मार झाले एक ओपन दिसत नका राती माका एकू दिसती पण एक दांड्या एक जाता बेबी तू एक झाले तू चला अरे एडकीत गमला मुस तोकलीचे दांड मारपर्यंत सोड की तोकले बुराक केला बुराक म्हणे झिरो क्लोज येता कित गो हा एक दिसत का शिव बुराक म्हणे अरे इतके ना त्यांनी मी केसा तो मोडीला सर कैसा कित जात रे आटको काय नाका टेन्शन घेना गावा सर तू माझे दावात नाही बघता हे माझे बायलेचे डिसिजन तू परत आलेला विचारच नमस्कार हांव फ्रँकी गोन्साल्वीस कोर एक गोराबो ह्या तियात्रान हांव एक भुमिका करता आनी हो एक फॅमिली ड्रामा आनी हितून हांव भुमिका करता तो एक भावाची. आमी 2 भाव आसतात तितूंतलो एक भाव हांव आनीक हो एक फॅमिली ड्रामा आनी एक कॉमेडी तेणे बरी मॅसेज दिला कित्याक कॉमेडी वेयान मॅसेज दिला चडशे सिरियस वेयान मॅसेजी आसताय पूण सर सेमी तावारिसान एक वेगळोच हाडला एक कॉमेडी वेयान मॅसेज दिला आनीक हांव मागता सगळ्या लोकांनी येवन हो तियात्र पळोवचो कित्याक एक वेगळी मॅसेज आसा एक फॅमिली ड्रामा आसा तितून तुमकां सगळें मेवता बरी कॉमेडी आहा बरे पाडतीनूय कॉमेडी आहा आनी तशीच एक बरे मॅसेजूय आसा आमच्या तियात्राक देखून हांव मागता सगळ्यांनी आमच्या तियात्राक येवचें. सर आम्ही हांगासर पयले सर पळय दांडे म्हजे बालेचे दांडे मारून कितले रोगात काडला सर सर हांव वापचे कंप्लेनूच केला सर माझ्या डालाची अजूनही रोग तुका दुखता डाला हांव उल्हास तारी ह्या तियात्रान व्हडल्या पुताचो रोल करता. घर एक गोराबो एक फॅमिली स्टोरी एक आवय 2 पूत आनी 2 सोनो हेचेर हांव सगळी डिटेल दिना तियात्राची पूण तियात्र पळया बरी स्टोरी मोरल आसतलो तियात्र जो श्री सेमी तावारिसान हाणें बरयला. एक मॅसेज दिवचें म्हटल्यार ह्या तियात्रा वयर एक पूत वो 2 पूत आसता घरान आवयचेर कशें बेमान जाता एक आवय बापूय आमच्या पासून इतले कोश्ट करता ही आवयची काणी ह्या भुरग्यां पासून आवय इतले कोश्ट करून लास्ट कितें सोंसता. तियात्र 5 आयज 5th शो हावसफूल एक टिकेट मेळना लोक परते वेतात. सो हांव मागतां हो तियात्र सगळ्या फॅमिलीनी पळोवचो जोण करून आवय बापूय भुरगीं सांगाता घेवन हो तियात्र पळोवचो आनी तियात्राची मॅसेज तुमी घेवन वयची. देव बरें करूं. वाटला केसाच्या मांग्या तोंडाच्या तेणे तू किती हा म्हूण जाल्यार विटामीन हा म्हणून तुझ्या कितें फ्रूट हा तिजान हा मटण हा आनी तू कितें आपलं तेगे बायलेके 50,000 हा मोडके डॉला च्या बेबी डॉल हाडला $100 यांचे मॅक डॉल हाडला. अरे तुझं डॉक्टरान सांगलं मरे $100 हाती धनाक म्हणून हॉस्पिटलान तू भायर साता तुगे मेन्शन हांव बंद करून तुका धाडवलो आतां तूं हे डॉल घेवन भोंवता डॉक्टरान सांगलें तुका हेजे तर 2 घोंट मारले न्हू वचोन आनी हॉस्पिटलान एडमिशन ना म्हण तुका डायरेक्ट वयर चंद्रान हो म्हाका सांगता मरे जुरा मेन घेवन आपूण वचून भायर सरू आनी हांवें कितें ए डॉल हाड म्हण तेसो डॉल आतां तुमी आजून स्टार्ट केला ना रे तूं भिनाका ते डॉल हाड म्हण डॉल हाडलो हांवें. हांव कॉमेडियन सॅली सगळे म्हाका वळखतात. हांव सेमी सर
SP सेमी हेगे तियात्रान नाचता गोर एक गोराबो हो एक तियात्र एकदम बरो तियात्र प्रिती देखीचो आनी सगळ्यांनी हो चोवपा जाय आनी एक तितून मेसेज आहा ती सगळ्यांनी व्हरपा जाय आनी हो शो आतां 5 पार्ट जाला 5य शो हावसफूल जाले आनी तोच शो आसतलो 5 तारखेर कोणाकूय चोवपा जाय तेंच्यांनी बेगीन टिकेट काडची कित्याक हो बेगीन हावसफूल जाता कॉमेडी जाय तो रिस्पॉन्स मेळटा लोकूय जाय तो एन्जॉय जाता आमगेले कॉमेडीक आनी सगळो लोक कॉमेडीचेर जायतें उलयता आनी कॉमेडी बरी म्हणून गेल्या क्लीन आसा सगळ्यांनी चोवचें हो मुगेलो एक मागणी सगळ्या लोकांक आमगे हो शो SP सेमीत रावलो आनी हो 5 तारखेर जातलो तिकेट मेळनाय पण बेगीन काडून दवरपाच्यो मागीर येळार येवन पोत्तून वचप हें बरें दिसना त्या पासत संडे आसतलो 5 तारखेर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं चितीत गो तू सारखा विटनेस रावतो न्हू हांव पळय तेली ओय नाव पेता गो म्हाका नाही नाको हांव चितले बाबा तू विटनेस रावंक तयार आसा बाबा मुचोता मामा बाबा मुचोता मामा सांगल्या सोडला मुचोता मुचोता राव ना कोण होना काय म्हाका विटनेस रावना तू किळो की आमच्या घरात तू कथा खयता दोगर पडे दोगर आमगे तिंगा आपले डायबिटीज आमकां सांगलो गिलो को घुसमार नो पाय पडलो तू यो झोपेचे पाय दिसतो हाय हांव अंतर्नाथ मैना आनीक हांव सेमी तियात्रान फर्स्ट टायम एक्टींग कोता आनीक एज अ मेन रोल एक्टींग कोता आनीक मुगे लायफान हांवें केन्ना एज अ साश्टीकार केन्ना उलोवं ना सो बार्देजान उलयतालें एज अ हिरोईन सो फर्स्ट टायम मुगे जिवितान म्हाका एक हिरोइनी रोल म्हाका एक नेगेटीव रोल एक साश्टीकारा भाशेन उलोवपा मेळ्ळो आनीक तो रोल मुगेलो बरो हिट जाला आनीक बरो हिटूय वयता आनीक ऑडियन्सूय बी म्हाका बरी हांसताय बीन एंड आय एम व्हेरी ग्रेटफूल एंड थँकफूल टू सर सेमी कित्याक तेणें म्हजे विस्वास दवरून म्हाका हो रोल दिलो म्हूण आनीक हे तियात्रान मॅसेज म्हाका सांगो दिसता की आयज काल भुरगीं मायक पायक खूब दुखयताय खूब हें कोताय बायलांगे आयकताय थोडे सगळे आयकनाय बट भोव थोडे सो ही मॅसेज म्हाका दिसता एक घरां म्हाका दिसता आमकडे एक 100% नातुले घोडे 50 or 70 घोराबे अशें करून जालो आहाय सो म्हाका आतां हे मॅसेजीचेर सगल्यांनी बरोवपाची आनीक थँक्यू सो मच हांव रोमा म्हणल्यार सगळीं वळखताय आसतलीं सेमी सराच्या तियात्रान हांव मायन्स रोल करता आनी सरान हो 5 तियात्र सरालो म्हाका दिसता एकूय शो हांव ना तेन्ना पूण हे सगळे शोआंनी हांव आहा आनी हालीं दिसांनी हांव चडशें मायन्सो रोल करता ह्या तियात्रानूय हांव मायन्सो रोल करता आनी सरान म्हाका माय म्हूण हितून एक हें दिलो हांव बरें खुशाल आनी तो रोलूय करूं म्हाका बरें दिसता दुसरी म्हळ्यार सरागे तियात्रा मॅसेजी चड बरी घोराब्या वयर भुरग्यां वयर जायते सरान शो हे दिले पूण ऑडियन्सां असल्यो मॅसेज तेणें हाडले आनी लोकांनी तेगे मानून घेयला आनी हो शो खरें इतलो बरो जालो म्हूण कोटा आमचे उद्देश न्हू पूण ऑडियन्सांकूय लायक जाला देखून आयज सो आमगे 5 शो तरी पूण हावसफूल वयता लोकांनी तो चोयचो आनी हो एक बरो संदेश लोकांक एक बरी गोराब्या एक बरी देख जी गोराब्यांनी गोठा आयच्या हालीं गोराब्यान तर जायते असो वायट येता सो एक बरो एक कॉन्सेप्ट आमकां तयार करून सरान हाडला सो हांव मागता सगल्यांनी चोयचो आनी तुमचो मोग आमकां मेळ्ळ्यारच अशें करून हे शो हे जातले आनी खूब शो येयले आमगेलो शो न्हू जायते शो येयले तेंकांय चोयचे आनी तुमी आमचो मोग इतलो दिलो देखून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं हाय हांव बेन एवांजलिस्ट हो सेमी तवारी सर आमच्या एसपीचो तियात्र गोर एक गोराबो म्हाका चड उमेद भोगताय हो शो नाचोंक कित्याक हे पेंडेमिकान सगळें डॉर्मेंट आहलें कांय जायनासलें
म्हणून देवा लागीं आमी मागताले तियात्रां पयलो कोणा लोक ओडोन भियेतालो हें आमी पयलें आनी अशें म्हाका दिसलें तियात्र आनी पूल घेवचें ना म्हूण पूण एक विस्वास आसलो म्हाका तियात्राचेर जरी तर एका आमच्या सर सॅमीक तर लोक भायर सरलो कित्याक तेजें कास्ट बी बरें हेवी आहा म्हूण आनी म्हाका एक विस्वास जातालो तियात्र मुखार वयतले आनी खरेंच जालें आयज आमचो मारगांव शारान 4थो शो हावसफूल जालो आनी लोकांक तिकेटी मेळनासतना वेचें पडलें सॉरी म्हाका लॉरीन कार्याक केला 5वो शो हावसफूल 5th हावसफूल शो आनी मागता लोकांक एडवान्स तिकेट्यो तुमी त्यो बूक करच्यो आनी मागीर ग्रांबल जावचें ना ब्लॅकान घालचें फुडली आमच्यान सगळें कंट्रोल करूंक जायना हिंगा बरें दियेमेंत आहा आनी खूब आदीं म्हाका सरान उतर दिलेलें पूण अनफॉर्च्युनेटली म्हाका ब्रेन स्ट्रोक म्हाका त्या दोन नाचोंक मेळोना ताका म्हणटच हे पावटी आमकां एक बरो एक मेळ्ळो एन्ड आय एम वेरी मच हॅपी टू बी पार्ट ऑफ दीस शो आनी मागता लॉंग लिव तियात्र आनी तियात्र अशें चलचें आनी तुमकां लागून मोगाच्या भावान भयणां एक पाट बरें दिसता आमकां दिसता न्यू जनरेशनी जी हॉलान थोडी सगळ्यांक मेळना हॉलान वॉट्सॲप बी घेवन बसता ती आतां चोवचें ना तशें ना तें एक म्हाका सर थिएटर आर्टिस्ट सर म्हणटालो खूब आतां हांवें कोर्स केल्लो ओरिएंटल कोर्स द लायव्ह कॉन्सर्ट लायव्ह थिएटर वील नेवर डाय म्हणटा तो म्हणटच तियात्रांक मरण आसचें ना आनी मागता तुमी सदांकाल सपोर्ट दिवन आनी देव बरें करूं हेराल्ड पेपराकूय हांव काणकोणांतल्यान देव बरें म्हणटा नाटकाय कुडो म्हणजे बाब नाटकाय लका गे खात रे हे बेटा मरण जा लोक घरदारा पार मार तू कितको जाला तिका तू कितको दार तिका कितको म्हणजे चोय आता तो बाप पिलारी मेल तेगे बायलेन म्हाका मॅनेजर केला अब्बा हांवें एक 4 न्यू नंबर काडले बरे हिंदी आनी ते ऑर्गनायज कोत म्हळ्यार मातशें टायम 4 नंबर हिंदी तुगे पाडपळ्या कोंकणी कातरा कंपोज जायनाय वा कोण कोणाक दाखोवन कंपोज शिकता आनी वयले आतां थिंग गेलो म्हूण सांगता तू म्हाका एक सांगू तू वाचको पतपतून बॉम्ब वयता जाल्यार काजार कित्याक जालो त्या फडे काजार कित्याक जालो म्हाका उमेद आमकां जालो उमेद आमकां जालो आनी तू तेको कित्याक जालो काजारू तेगे उमेद निवळापा शी अरे ऑल कबड्डी प्लेयर पटा मरे तो तेका लागो तेको कासा जालो मरे कबड्डी प्लेयर तो तुवें पळय हात लावन पळय कितलो जाण आउट कोतालो इता नायता तेंता कॅप्टन तो कबड्डीचो आनी आता कॅच करता कितलो दा रातिका बेडीच्या निदर तेता ना हात लाय नोयता हात लाय नोयता आणि सकाळ सुळे साथ जाता आणि बोलता कोण साथ जाय नोयता माय बाबा राती बिरान सोकडे बिरान सोकडे प्लॅनिंग मुका कोरायचं कितला बाजा कोरा बा राजा माय शाना राजा म्हणा बरोबर असेल मग म्हाका एक सांगू ब्रदर ते तेंपा हांव एक राजा 100 राणी घेवन भोंवतालो सारी खबर पळय रे आनी हांव तें चित्ता रे एक राजा त्या 100 राण्या कितको हॅपी करता तो तू ते 100 राण्या हॅपी करपा चित्ता का ही एकू राण्या वाचोन ते हॅपी करपाची सगळ्यांक मागीर मोगाचो नमस्कार हांव केजिटन काकोडा काळजाचे कॉलेजान आमच्या सर सॅमीक देव बरो करूं म्हणटा दुनियाक देवाक आर्गां दिता इतलो वायट वेळ येवन पासून देवान आमकां राखून सांबाळून दवरले आनीक आयज 3 वर्सांनी परत आमी पालकार दिसती पडटात आनीक हो तियात्र ह्या तियात्राचो एक एक्टर जावंक देवान म्हाका संदी दिली आनीक सरानूय म्हाका संदी दिली देखून सराक हांव चड देव बरो करूं म्हणटा ह्या तियात्रान हांव ओपनींग म्हणटा तसोच हो पुलिसांचो रोल म्हाका दिला तियात्र एकदम बरो आहा आनीक समथींग डिफरंट स्टोरी सरान हे पाटी हाडल्या कॉमेडी बरी आहा कांतरांय बरी येयल्या सगलीं कांतरां बरी येयल्या तशेंच स्टोरी लोकांक जाय तसली कित्याक 3 वर्सां म्हणल्यार तियात्र बंद आसले लोक घरान रावन सारकोच सफोकेट जाल्लो आनीक भायर सरोन आमच्या तियात्राक आतां 5वो तियात्र आयज 5वोय तियात्र फूल जावन लोक पोत्तोन गेला एक खुशालकाय भोगता इतल्या 3 वर्सांनी आमी आयले आनी लोकांनी तोच मोग दाखयलो आनी चड सराचो ऑडियन्स जो आहा सॅमी सराचो ऑडियन्स सदांच हाय लेवलाचो आसता कित्याक ताचें बरोवप हाय लेवलाचें आनीक डायलॉग जावं कांत जावं स्टोरी ताचें डिफरंट आसता ताका लागून ताका लोकांचो रिस्पॉन्स चड मेळटा
आनी बरो लोक डिसंट लोक ताचे तियात्र पळोवपाक रावतात. आतां इतलें हें जावन पासून देवान आमकां एक संदी दिली भायल्याय देशान वचपाक. जुलयाच्या म्हयन्याक आमी UK वेता हो सराचो तियात्र घेवन, तशेंच पॅरिसाक वचपाचे आसात आनी जायते गल्फान वचपाचे आमचे चान्सीस आसात. तर हांव तुमचे लागीं मागतां हो एक बरो शो, बरी स्टोरी जी घोराब्यान एकवट करपाची, घोराचो मोग मोयपास वाडोवपाची स्टोरी येवन तुमी पळोवची. तशीच बरी कॉमेडी पळोवन तुमी पोट भर आसचें आनी बरी कांतारां देखीची, बरे मॅसेजीची कांतारां तुमी आयकोन ती मॅसेज तुमच्या जिविताक लावन घेवची. इतलें म्हणून देव बरो कर म्हणटा. एक म्हाका सांग, हांच्यो झगडो जावंक कारण कितें? ती झगडटा गोर आनी भाटाच्या वाट्या. कितें? होय, घर आनी भाट वाटून झगडटात? म्हज्या गर्लफ्रेंड 2 स्वाटीची जमीन घेतली आनी म्हज्या गर्लफ्रेंड बांदलेलें घरूय आसा. म्हज्या गर्लफ्रेंडाचें सपोर आसलें ताचे दोगूय पुते घरान एकवटान जियेचे. पूण ही त्या घर भाटाचे वाटे करून फुडें सरल्या. वेगान धांवतात ते सदांच इस्पर्धांत शिकना. शक्तिवंत मनीस सदांच झुजान जैतिवंत जायना आनी बुदवंतांक सदांच ग्रेस्ताय मेळना. जे कितें माय पायचें आसा आयज ना फाल्यां तुमकांच मेळटलें. हें तुमचें घरचें केसां तुमी तुमच्या भितर विटून घेयात. आमकां केस जाय म्हटल्यार जाय. राजा वर्सो हांगा एडवोकेट काडून आमी केस चलोवया. होय सर, आमी कोर्टात येतले, आमकां दाखयतले ताका. कोर्टात येतले आमी. बाय, कोर्टान वचून कसलोच फायदो ना. केसी चलोवन दुडवाचो रिपार्ट करतली आनी घराचोय सुसेग तुमी पिड्यार. आवय बरे अपघात काडटली आनी आमी केस काडटली. हो माय ब्रातो. आमी कंप्लेंट फायल करता, केस फायल. ए म्हज्या बायलेचें डिसिजन. जोडलेलो संबंध तोडूंक सोंपो, पूण तोडलेलो संबंध परत जोडूंक गुवागड. तो एका आरशा पोरी फुटलो जाल्यार परत घडूंक जायना आनी घडलोय जाल्यार ताचे दाग केन्नाच न पयस जावचे ना. तर हें तुमचें फायनल डिसिजन? फायनल डिसिजन. ओके. यस सर. तांची कंप्लेंट घे, मेडिकलाक धाड, उपरांत चौगांयकूय अरेस्ट. म्हाका अरेस्ट केल्याक सर? हें तर म्हज्या बायलेचें डिसिजन. आनी तुमकां अरेस्ट करप हें कायद्याचें डिसिजन. कितें जालें? 0 पण येलो. हांव सॅमी तवारीस, घर एक घोराबो हेचो डायरेक्टर. म्हाका दिसता न्ही हो तियात्र हांवें बरयला एका घोराब्याचेर. तियात्र घोराब्याचेर आटापलेलो आसा आनीक हांवें जें कितें समाजान घडटा, जें कितें घोराब्यांनी घडटा तेंच लोकांच्या नदरे मुखार हाडची तजवीज केल्या. आमी पळयलां आसतलें जायतींच भुरगीं आयज काल माय पायचे गिरेस्तकायेक लागून झगडटात, एकामेकाक मारून घेतात, कोर्टांनी वेतात, पूण शेवटाक कांयच जावंक पावना. कारण नीत दिवपी आपल्याच कडेन आसता, तुका दुसरो तुजी नीत करून दिवंक शकना. जरी तर माय पायची गिरेस्तकाय आसा जाल्यार हांव मागतां सगल्या भुरग्यां ताईं तुमी एकवटान बरे भाशेन तुमच्या मदें तें सुटावे करचें. कारण माय पायची गिरेस्तकाय तुमचीच माय पायच्या उपरांत तुमकांच मेवतली. पूण जरी तर तुमी कोर्टान गेली जाल्यार तुमी तुमचो वेळ, दुडू आनी सुसेग बी वाडटली. हांवें ह्या आदीं 4 तियात्र बरयल्यात आनी 4य म्हजे तियात्र फामिलीचेर आटापलेले आसता. कित्याक म्हजो हेतू जावन आसा ह्या समाजान पळय कितें घडटा तेंच लोकांच्या फुड्यान नदरेर काडूंक आनीक तांकां एक बरी मॅसेज दिवंक. आनीक हांव आवडेतां जरी तर हो म्हजो तियात्र पळोवन एकूच फामिलीन आपल्या मनान घेवन जें कितें तांच्या मदें घडटा तें सगळें विसरून बरे भाशेन तांच्याच मदें एकवटान जें कितें माय पायचें आसा तें एकामेकाक सांगाताक वांटून घेतलें तर एकदम बरें जातलें आनी तातूंतच म्हाका खुशालकाय आसतली.